निसर्गाचेर कोणें काय करू शकना. हाजें नांव पंढरीनाथ आरोलकर. पण खरं हे पावस खरंच मदीं कोणाकच खबर आसा असो लागलो अपघाती लागल्या कारणान शेतकरी खरंच नुकसाणीक जाल्ले आसा. मिरची आसो ती शेती आसो खूप नुकसाण झाल्लें आसा. त्याच्यामुळे सरकारान हाचेर काहीतरी तोडगो काढून त्या शेतकऱ्यांक काहीतरी मदत हेल्प करून दिवची अशी तरी माझी विनंती आसा. तुमच्या आता भायल्यान बी शेतकऱ्यांचे पीक लायल्ले बघा ते नुकसाण म्हणजे कसे कितें जाल्लेले आसा. आमच्या भायल्यान शेतकरी असे आसा आता मिरची मी जास्तीत लोकांनी लायिल्ली आसली. आता शेती थोड्यांनी वांयगण मी कमी केला आसा तरी थोड्यांनी केल्ला आसा. त्यांच्यानी प्रतिशत कोणी कोणी केलं त्यांनी आपलं प्रतिशत आपलं ते काम मेळून घेवता त्यांच्यानी आपलं आसा. जसं की सरकार हेल्प करतो तांकां. व्हाळांनी सगळो चिखल येयल्लो आहा, तो कचरो येयल्लो आहा. ताका लागून आमकांय वायट दिसता पूण ताका करतलो कितें नियतीचो खेळ आहा हो काय कळना आमकां. म्हणून तसली ही जी झाडां पडलेली आयज आमच्या वाटेन एक झाड पडलेलें जे लवणो नासलें ते आयज आमी सकाळी झाड कापलां. तेजे फोटोय आमी तुमकां सगळे दिल्ले आसा. तुमच्या मार्फत मागता की खंय तरी झाड अशें आसा लवणो नासलें लोकांनी आमच्या कडेन संपर्क सादुचो. आमी तेजी योग्यशीर आमी तेजी विलेवाट लायतले. कारण आमी लेबर थेयल्ले आसात आमचे धनगर समाजाचे लोक जे आहात ते आमच्या कडेन आसात आयज. आमच्याकडे म्हणजे आम्ही पंचायतीत आम्ही कट करता. आम्ही कोणाकूय सांगून कोणाय भडकार आहा त्या कडेन वचून सुद्दां आमी सांगून कापू शकता. आमचे काम हे सगळी चालू आसा. आमी खंयसरच आमी हेवे दावे करिनात. आमची ग्रामसभा जी आहा ही ग्रामसभा आमी सगळे एक म्हणून करता. आमी सगळे एक म्हणून आमी पळयता. कोणाच्या मनात कितें आहा ते आमी ते घेवन बसना. आनी आमी बरे तरेन ही ग्रामसभा जावची अशी आमची इच्छा आसता. आनी बरे तरेन आमची जी आमचो 5 वर्साचो कार्यकाळ आहा हो बरे तरेन जावचो. डेव्हलपमेंटाच्या आमी नदरेन पळयले जाल्यार जायतो डेव्हलपमेंट आमी केल्लो आसा. आमच्या वाठारांत म्हाका दिसता 8 आनी 9 वॉर्डान आमची कोणाचीच कंप्लेंट तशी आसूंक शकना की आमकां अशें दिसता. पूण खंय तरी बारीक सारीक काम आसा आमी आमचें चालू आसता. खंय झाड आसूं आमचो लौकीक शेटये म्हाज्या वांगडा आसतात. कारण म्हाजो तो म्हाका दिसता भाव कसो म्हाज्या वांगडा रावता. प्रत्येक कामान तेजे सहकार्य म्हाका मोलाचें आहा. हांव बाकीच्यांचे कितें उलोवंक शकना पण लौकिकाक हांव केन्नाच सोडूचो ना. ही 5 वर्सां हांव तेज्याच वांगडा रावतलो कितेंय जावं आनी तेज्या सांगातान रावन म्हाजी कामां हांव करून घेतलो इतलें सांगता आनी मागीर दोन म्हाका दिसता गोवान आतां जी झाडां पडपाक लागली ती म्हाका दिसता खंय तरी जिओग्राफिकल आमचे चेंज जाला त्याच्या खातीर आनी हेवी रेनफॉलय जाता. आयज आमी पळयता की आमचे अग्निशामक दलय खंय भरपूर काम करता. आमी चिंतता की सगळीं खंयसरय झाडां आसा जाल्यार तेच कट पण ते तशें पॉसिबल नासता. कित्याक एक झाडाचे जर कट करतले ताका भरपूर काय फॉरेस्टाचो आमकां घेवचें पडटा. डेप्युटी कलेक्टर ते भाटकाराची आमकां एनओसी घेवची पडटा. आणि म्हाका दिसता खंय तरी आमकां झाडां पिकोवची आसा. पण जर ते झाड खंय तरी डेंजरस आसा ते अवश्य कट करपाची गरज आसा. जाय थंय ट्रिमींग करपाचें. आमी जाता तितले ट्राय करता की झाड आमी सेव करतले. जाय थंय आमी ट्रिमींग करतले. पण जर डेंजरस आसा तशें म्हाज्या वांगडी पंच सदस्य उमेश च्यारीन सांगला की ते आमी जाता तितले पंचायत फंड जर अवेलेबल ना जाल्यार आमी ते स्व खर्चान आमी झाडां कट केल्ली आसा. म्हाजो बंधू आसा तो म्हणटा तशें बंधूच म्हणटा ताका हांव. कित्याक तो म्हाका जाता थंय गायड करता. जो फिजिकल म्हाका हांव सांगूंक शकता की फिजिकल जेका वर्क जाय पडटा झाड कट करपाक नाल्यार आनीक कितें जाल्यार तो म्हाका हेल्प करता. हांव पेपर वर्कान मातसो त्याच्याकून खंय तरी हालीं फुडें शिकला म्हणून पेपर वर्काक हांव ताका हेल्प करता. पण म्हाका दिसता थोडी कडेन तर गेल्या वर्सा तर 2-3 माट तेणी स्वता कट केले पावसान भिजोवन. सो हांव ताका थँक्यू म्हणटा की एक जे फिजिकल वर्क आसा थंय तो खंयच कमी पडना ना. आनी जाता तितकी आमी लोकांक सेवा दिवपाक आमी आमची हेचे फुडें जर पंच सुद्दां नसले जाल्यार असो ग्रामस्थ म्हणून आमी सदांच फुडें आसतले. आनी हांव सगळ्यांक सांगूंक शकता की जर अवेळी हो जो पावस येयला त्याच्या खातीर लोकांच्या घरान उदक नाल्यार मड त्याच्या खातीर घाबरून जावपाची गरज ना. कित्याक आतां खंय तरी पावस कमी जाला आमी आमची कामां स्टार्ट केला. आयज झाड कट केल्लेले आसा. जे गटर्स आसतले नाला ते क्लीन करतले.